डॉमनीक बाब, हे न्यू रावन येतली, तूं आमचे पासून कितें म्हूण करतलो? हांव हे इलेक्शनाक बसलो तो लोकां पासत जायते काम करपाक आनी चड करून हे न्यू जनरेशना खातीर, युथा खातीर. तीं जायतीं भुरगीं आमगेलीं शिकोन, जायतीं शिकपा तेमी पयशे मोडले आनी तीं आयज शिकोन बरे उमेदीन शिकलां, बरे मार्क्सान तीं पास जालें, बरें शिकोवप केलां आनी ती आतां घर बसोन जायती टेंशन काडटाय. घर बसोन भुरग्यांक, जायती भुरगीं डिस्टर्ब आहाय. ताका लागून हांव एसेंब्ली इलेक्शन हांव इलेक्ट जालो म्हणटकीर रोकडो हांव हे युथा पासत एसेंब्ली हांव हेंगे जॉबा लागून, जॉब तांकां पयले एक घरा जॉब आसप म्हणल्यार, एक भुरग्यांक जॉब आसप म्हणल्यार तेंगे एक बरो फ्युचर जावप आनी तेंगे सगळे मुखार एक इनकम घरान आसप म्हणल्यार आपणा हातीन पयशे येवप आनी भुरग्यांक जाय तशी आपणाक गरज ती मोडपाक मेळटा, मम्मी डॅडीक मागो नाकाय परतून. ताका लागून हांव एसेंब्ली पयलो हांव हे डिमांड मांडटलो भुरग्यांक, युथाक. आनी ते फॅक्ट्रीन सगल्यांकू आमगेले हितून दिवपा जायना, खंय आमगे सगल्यांकू गव्हर्मेंटान जॉब दिवपा जायना, तें म्हाका खबर आहा. ताका लागून ही ज्यो न्हय फॅक्ट्री येतली तितून आमी न्हय फॅक्ट्री येता तितून 80% जॉब आमगे भुरग्यांक, हे गोंयचे लोकांक दिवपाक हांव डिमांड पास करून घेतलो. स्पोर्ट्स फेसिलिटी, भुरग्यांक एक बरें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स घालप आनी भुरग्यांक तितून सगळे जीम आनी सगळे भाशेचे स्पोर्ट्स फेसिलिटी दिवप, बरें बरें स्विमींग पूल घालप. भुरगीं तितली आनी एक्टीव जाता आनी भुरगीं जे सगळे जीम आनी सगळें तूं एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सान भितर गेले म्हणटकीर भुरग्यांक सगळी फेसिलिटी आहली जाल्यार ते भुरगे आनी रातचे हिंगा थिंगा कोण ड्रग्स घेवपाक भोंवताय, ते खंय बारार सोरो पिवपाक भोंवताय, ते सगळे तितली वचपानाय. तितले तांकां एंटरटेनमेंट प्लेस आहा म्हणटकीर ते ते ह्या जाग्यान वयतले. सो भुरग्यांगे लायकींग कितें आहा, भुरग्यांगे चड लायकींग आहा तें भुरग्यां कडेन आनी ते तें तेंकोडे विचारून आमी हें करतले.